ट्युरिजमाचेर सद्याक आमच्या राज्याची अर्थवेवस्था निंबून आसा. एट the same time काळ असो आसा की आमी अती घाई करतात अशें दिसपा जायना आनी त्याच प्रमाणे अती स्लो रावपाची परिस्थिती ना, कारण लोकांचो उद्देग, बिजनेस, एम्प्लॉयमेंट, नोकरी सगळ्यो गजाली ह्या इंडस्ट्रीचेर निंबून आसात. आनी खंय तरी आतां ऑगस्टाक पावले, मीड ऑगस्ट जालो, सप्टेंबराचे वीद लागपाक लागल्यात आनी खंय तरी नवीन जेन्ना ट्युरिस्ट सिजन स्टार्ट जाता तेन्ना हो कशे तरेन स्टार्ट जातलो, विथ ऑल सेफ्टी मेजर्स कसो स्टार्ट जातलो आनी एट the same time खंय तरी जशें आमी म्हळें की रिवायवल अजून टायम आसा, सर्वायवलांतल्यान भायर सरून एटलिस्ट रिकवरीच्या वाटेन वचप आमकां शक्य जातलें काय कितें. आनी तें जशें निलेशान सांगलें तें आमचेरूच आसा, जितले आमी सेफ्टी स्टँडर्ड्स फॉलो करतले, जितले आमी प्रिकॉशन्स घेतले तितले आनी एक लॉकडावन किंवा कर्फ्यू ताका कितेंय म्हणात तो एवॉयड करप आमकां शक्य जातलें. हांव सेम गजालीचेर सोंपयता की परत प्री कोविडाचे इतली बेगीन चिंतचें न्ही. At the same time let us be optimistic but not reckless.